नमस्कार आणि येवकार. म्हजें नांव सागर नायक. आयज आमचो ह्या कार्यक्रमाचो दुसरो एपिसोड जावन आसा कुट्टायम कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी लोकांचे आवाज कितें, वॉयसीस ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी जाणून घेवपा खातीर आमी आयज कुट्टाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयला. लोकांचो एकूच मत आसा की कॅन्डिडेट तेच आसा, पूण खंय नाल्यार खंय पार्ट्यो बदलता. त्याच प्रश्नाचेर आमी जाप घेवपा खातीर लोकांच्या मदीं येतले, लोकांक प्रश्न विचारतले, तांचे विचार जाणून घेतले आनी त्याच प्रमाणे वारें कित्याक मारता हें समजून घेवपा खातीर आयज आमी कुट्टाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयला. चलात तर कुट्टाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवया. नमस्कार आनी येवकार. आतां आमी हांगा आसा वेलसांव ह्या जाग्यार. हो एक कोर्तालीमचो एक वाडो आसा आनी हांगा आमी आयिल्ले आसा कारण मूड ऑफ दी कॉन्स्टिट्युएन्सी कळपा खातीर वारें कितें मारता हांगसर तें विचारपा खातीर आमकां एक मानेस लाभला. सर, तुमचें नांव? म्हजें नांव ऑरविल दोरात रॉड्रिक्स. वेलकम सर. म्हाजो प्रश्न सोंपो आसा कारण कोर्तालीम पावला आनी हांगसरचें वातावरण सारकेंच वेगळ्या लेवलाचेर आसा. हांगा फेसीस तेच आसा पूण पार्टी ह्यो चेंज जाता. लायक ऑलोन्सो सिमोयस पयलीं आशिल्लो आपान, तो आतां काँग्रेसीचे टिकेटीर रावता. तसोच अलिना साल्दना जी BJPक आशिल्ली ती आतां आमच्या आपाच्या टिकेटीर रावता. तशेंच खुबश्यो घडामोडी हांगा चल्ला, ते तुमी कशें पळयता? आतां चोय कॅन्डिडेट एक पयली म्हणटी आमची हिंगा पार्टी आमची इम्पॉर्टंट. कित्याक पार्टी कितें मॅनिफेस्टो आसता तो इम्पॉर्टंट आसता. कित्याक एक गांवांत एक पार्टीन आपणाचें इम्पॉर्टंट हे एस्पेक्ट दवरला की ते एश कोतले, ते डिवेलपमेंट कोतले ना कितें सगळे इश्यूज आहा ते इश्यूज घेतले, लोकांचे इश्यूज आहाय ते. आनी to complement with that is also important that a candidate is a good candidate. First of all, educated. He has to be grounded to the earth. Means धरतीची तेका मोग आसपा जायो कळ्ळें. आनी लोकां बरो भोंवता तो दिसती पडटा. आतां आमचे हिंगा जायते पॉलिटिशियन्स आहा. आमची मॅडम आसली अलिना साल्दना. हांव तेच्या एक वर्स तेचें बरो कांय कामूय केलां. एज विलेज एक्शन कमिटी हांव चेअरमॅन आसलो ते एक्शन कमिटी. म्हळ्यार उलयता आनी कोत्ता दुसरें. सो हें कितें जाता, आमचे बारा भोंवता आनी हें कोत्ता, लोकूय आमकांय चोयता कितें आमी तेजे बारा आहा आनी ओके तेकूय सांगात दिता, भोंवता. 6-7 मिटींग केल्यो CMा कडेन, डबल ट्रॅकींग इश्यू कालो. म्हळ्यार फायनली कितें जाता, तुका वोट दिल्लो लोकांनी कामां करपा आनी असेंब्ली उलोवपा आनी उलोवपाकूय न्हू आनी एक्शनूय करपा. वी हॅव बीन ऑन द ग्रावंड फॉर लास्ट 2 years. And we have seen the people are सारके बियॉन काडाय, दीस काडाय. तांकां खबर ना फाल्यां रेल्वे येतली आनी थंय घर म्हणून आमचे वाड्यान, आमच्या हिंगा मोळो वाड्यान 37 घर म्हणून वयताय. म्हळ्यार रेल्वे दाखयताय ती कांयच ना, घर नाय म्हूण. सी दे आर पुटींग फॉल्स थिंग्स. सो वेन द MLA, our MLA whom we had so much trust and we had hope in her, sorry, we lost. अलिना मॅडमीन खंय नाल्यार खंय काम करूंक ना अशें तेंचें म्हणणें आसा. पूण वयतकीच आमकां पळयतकीच दिसता की डेव्हलपमेंट खंय तरी जाला अशें तुमकां दिसता काय? हय, आमकां दिसता एक मेजर आमचो डेव्हलपमेंट जाला तो आमच्या गांवांत आनी कांसाले गांवांत तो प्रायमरी हेल्थ सेंटर. तें पर्सनल इंट्रस्ट गेला. हांव तेजे बरोबर आसतना ती एवरी सेकंड ऑर थर्ड डे ती वचोन ती चोयताली. म्हणटा तो जाला. इट इज अ गुड थिंग दॅट अ प्रायमरी हेल्थ सेंटर ऑफ अ गुड स्टँडर्ड, द स्ट्रक्चर इज ऑफ अ गुड स्टँडर्ड. म्हळ्यार थिंग फॅसिलिटीज आय डोंट नो वेर वी वेंट. देर इज नो एक्सरे मशीन, सोनोग्राफी, कांयची न्हू. तुका एक्स MLA कॉम्पिटिशन अशें दिसना? ना. She is no. She had 10 years. She should have gracefully retired. We would have appreciated her, and if she would have to support our cause, because she claims that what our causes are her causes as well. But I don't see it that way. She left BJP, fine, and she joined up. थँक्यू व्हेरी मच सर. तुमचे उतरां खरेंच लोकां मेरेन पावतलीच, हातून म्हाका दुबाव ना. तुमचे कडेन उलोवन खरेंच बरें दिसलें. चडांत चड देव बरें करूं. पळयत रावत हेराल्ड TV. नमस्कार. आतां आमी कांसावलेच्या हॉस्पिटला कडेन आसा आनी एक आमकां मानेस्त लाभला, ताजे कडेन एक उलोवन पळोवया. तुमचें नांव? अरुण गलवे. अरुण बाब, म्हाका सांगात, हांगा फाटीं BJPचे कालक्रीत आसली, सुमार 10 वर्सां जालीं आनी आतां जे BJPचो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो आतां आपान गेला. तुमी कशें पळयता? BJPचो कॅन्डिडेट आसलो लास्ट टायम एलिना साल्दना. तिका आमी 10 वर्सां निवडून हाडले पूण कांयच तिणें कामां जावत ना, कांय जावना. पूण आतां येद्दे व्हडलें हॉस्पिटल बांदलें तिणें,
पूण हॉस्पिटलान कांयच इक्विपमेंट्स ना, डॉक्टर्स बरे आहा पूण तांकां ट्रिटमेंट करपाक काय औषधां जावं तेंचे इक्विपमेंट्स एक्सरे कांयच ना हितून. आतां सद्या तुमी पयलें आसा हांगा एक एक्सिडंट जाल्लो, 2 जाण जखमी जाल्ले, पूण तांकां ह्या हॉस्पिटलान एडमीट करपाचें तांकां जावना, तांकां मडगांव व्हेल्या कारण की हांगा कांयच इक्विपमेंट्स ना. तुमचें म्हणणें अशें आसा की हांगा हॉस्पिटल बांदला पूण इक्विपमेंट ना, सगळे एसेसरीज हांगा प्रोवायड केलेली ना. सो फुडलो म्हाजो क्वेश्चन तेजेरूच आसा, डेव्हलपमेंट हांगा जावंक ना अशें तुमकां दिसती पडटा? डेव्हलपमेंट म्हणल्यार ह्या 5 वर्सान कांयच ना. बेश्टे येयल्या निवडून जाले, कांयच कामां ना, कांय ना. आतां तुमी हांगा कांसावले जे पळयता हे आतां तुमी हॉस्पिटलाचे जाले. आतां जुवारी नगरा पळयशात तुमी, जुवारी नगर थंय सगळे कचरो बी असोच पडलेला, गटारां चोक जाल्ली आहा, तें काय क्लीन करूं ना, ना पंचायतीन करूं ना, कोण कांयच हांगा डेव्हलप ना तितलें. हाचे वयल्यान हें कळटा की बांदून दवरला पूण तातूंत सगळीं कामां जाल्लीं ना. इक्विपमेंट आसा, इक्विपमेंट ना, कांय गजाली कडेन रस्ते सारके ना, हें तुमकां दिसता की डेव्हलपमेंट जावकूच ना. सो तुमी एज अ फुडल्या 5 वर्सां कोणाक पळयता की हे कामां करूं शकता? आतां तशें पळोवचें गेलें जाल्यार हांगा आहात कॉम्पिटिशनान 2-3 जाण आहात आतां सद्या, पूण आमी चड आमचो विस्वास आहा ऑलेन्सियो सिमोसाचेर, की तो एक बाबा असो युवा लिडर आनी तेजो एक भितरल्यान काळजांतल्यान आहा की आपूण कितें तरी करून दाखयतलो आनी आपूण ह्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युन्सीचो फुडार चेंज करतलो. हे असले डेव्हलपमेंट त्याच प्रमाणे हांगा जे कितें कामां पावोंक ना ती तांचे एक्सपेक्टेशन आसा की फुडलो कॅन्डिडेट कोणूय येतलो तांचे कडच्यान ते करून घेवचे. हे असले अरुण नायक तुमच्या खातीर देव बरें करूं. हांगा मार्केटिंग करपाक खुबशे लोक आयला. हांगा तसोच आमकां एक मानेस्त लाभला, ताचें नांव विचारून घेवया. म्हजें नांव बॉस्को फेर्नांडीस. बॉस्को बाब, हांगा सद्या वातावरण आसा इलेक्शनाचें आनी सारकें इलेक्शन लागीं पावलां आनी तुमकां कितें दिसता की हांगा कोणा मदीं कॉम्पिटिशन आसा? Competition is kind of, but Olencho is a Congress candidate and he is a good educated guy. He is fighting still without an MLA. He is still fighting for the Rapunkas, then for the port limit, for all the things he is participating and we have full faith in him. तुमकां सद्या सिटींग MLA जी आसली आमची अलिना साल्दाना, तांच्यांनी काय डेव्हलपमेंट करूना अशें दिसता? हांव न्हू तेन्ना आसो नासलो हिंगा, आमी आसले दिल्ली, सो आय डोंट नो मच अबाउट हर. बट नाव आतां सद्याक रेल्वे ट्रॅकिंग लागून आतां तें जगता. बिफोर दॅट शी वॉज नॉट डुईंग इट. आतां जगोन कसलो फायदो? वेन शी वॉज डुईंग वॉज सिटींग इन द असेंब्ली तेन्ना करपा आहलें. आतां कित्याक कोत्ता? आतां येतले ना येतले वी डोंट नो अबाउट इट. देव बरें करूं. तुमचे हे विचार आमकां जाणून बरें दिसले. देव बरें करूं. आयज आमच्या मदीं एक टॅक्सीकार भाव मेळिल्लो आसा. ताका एक प्रश्न विचारया, कारण कोवीड काळांत सगळे टॅक्सीकार भाव सारके घरान आशिल्ले, सो तेंचो कितें प्रॉब्लम हांगा जालो तें विचारून घेवया. हांव रुपेश वास्कोच्यान. आनी कोवीड काळान आमकां अशे त्रास जाले, आमकां खंयचेच मिनिस्टरान आनी खंयचे पार्टीन खंयचे ऑपरेशनान आमकां हेल्प करूं ना. टॅक्सीकारान जाल्यार हेल्पूच करूं ना. आयज पासून टॅक्सीकार फाटीच आहा आनी आमीच गेल्या वर्सा कोविडान आमीच सगळे टॅक्सीकारान आमीच भाव सगळे एकामेकाक हेल्प करताले. खंयच हांगा हें जाणून येता की हांगा आमदाराची कांयच हेल्प तांकां मेळूना. ते आपले जी तेंचे जे सोसायटी आसा तेच एकामेकांक हेल्प करता. सगळ्यान व्हडलो आनी मोठो क्वेश्चन, इलेक्शनाचें वारें चल्लां. तुमकां कितें दिसता की हांगा कोणाचें वारें मारता? तर वारें म्हणल्यार कितें, सद्या आमकां BJP सरकारान जर पळय मिटर घातल्या, मिटरान आमकां सगळे फटयल्ले आसा. आजून पर्यंत आमचे अकावंटान पयशे पासून येवंक ना खूब जाणांचे टॅक्सीकारांक. आनी भायले पासून गाडी हाडल्या MH, तर तुमकां खबर आसतलें भायले आमच्यो गोंयच्यो गाडी आसून बऱ्यो बऱ्यो गाडी आहा. क्रिस्टा आसूं, इनोवा आसूं, धाकट्यो गाडयो आसूं, सिदान गाडयो आसूं, त्यो भायल्यो कर्नाटक महाराष्ट्राच्यो गाडी हाडल्या गोंयान. आनी आमकां आयज फटयल्या टॅक्सीकारान सरकारान. आनी इलेक्शना वारें आमी टॅक्सीकारान नेट धरलेलोच आहा, पूण आमचो बरो कॅन्डिडेट आमकां टॅक्सीकारांक फुडें काडटलो, हेल्प करतलो इन फ्युचर. ताका आमी निश्चट जिखून हाडटले फूल गोंया भितर. म्हणजे BJP सोडून कोणूय बीन तुमी जे कोण तुमकां हेल्प करतले तांकां तुमी मदत करतले अशें तुमचें म्हणणें आसा? हय, BJP सरकारान आतां टॅक्सीकारांक जाल्यार टोटल काबार केल्लेच आहा अशें दिसतात आमकां. आनी खंयच्या वटेच्यान एक हेल्प म्हणल्यार ना. हे असले आमचे टॅक्सीकार भाव, तांचे विचार आयकून आमकां खरेंच बरें दिसलें. देव बरें करूं. तुमी हांगा आमच्या मदीं उलयल्या बद्दल देव बरें करूं. आमी हांगा वेलसा मोळो ह्या जाग्यार आसा. सुंदर सोबीत हो गांव, पूण एक भंय आनी एक खंत तांकां सतायता, जो म्हणजे डबल ट्रॅकिंग. जे घराक
ट्रॅकाक सारकी घरां तेकलेली आसात ती वयतली ह्या भंयान ते हांगासरचे लोक जगता. आमी जाणून घेवया तेंचे विचार कितें आसा हे डबल ट्रॅकिंगाचेर. तुमचें नांव? दुर्गा. डबल ट्रॅकिंग येयल्यार तुमकां कितें इशू आनी कितें त्रास फेस जाता? आतां आमकां पळय सिंगल ट्रेक गाडी वयता आसतना आमच्यान आवाज सोंसूंक जायना, कांय हें करना, भुरगीं न्हिदना, आयदन दवरलें एक सुद्दां आवाजान पडटा. आनी हेज्या मुखार आतां डबल ट्रॅक जालें म्हणटकीर आमी कितें जातलें? हें आख्खें आमचें आतां हांगा साकून इतली एरिया वयता म्हणटा ते घरां वयता आमचें, आमी हें घेवन खंय वयतलीं भुरगीं बाळां? आमच्या हांगसर रावपाचो हांगाच आमचें हें जालां सगलो धंदो कितें आमचें हांगा पोट भरपाचें आसा. हें तर जालें जाल्यार आमी खंय वयतलीं? सावंत येवन सगळें तें पळोवन गेलां हांगा कितें जाता तो. तेणें कांयच हें केलें ना, हालीं ना येयलें तें गेलें, कोणेंच आमकां आजून हें करूं ना. आतां हो आमचो एक आतां फुडें सरला आमकां आतां हेल्प करपाक कितें. हो म्हणजे कोण? वेलेंच्यो. हय, तो आतां फुडें सरला हें कितें करता म्हण आमकां येयले आपूण निवडून. आनी राहुल गांधी येवन तो सुद्दां पळोवन गेलो सगळें हांगा कितें जाता तें. आनी आतां आमी कितें करपाचें हेज्या मुखार तर हें जालें जाय तर. तुमचें एक्सपेक्टेशन कितें आसा तांचे कडच्यान? आमचें नाका आमकां अशें म्हणून. तुमकां डबल ट्रॅकिंग नाका? हां, ओके. सो तुमकां तुमचें एक्सपेक्टेशन तुमकां तें डबल ट्रॅकिंग हांगसर नाका, पूण तुमच्या जो अलिना जी आसा ती सद्या आपान गेला आनी आपान वचोन की तुमकां बदल दिसतलो या ती येवपाचे चान्सीस आसा? कांयच खबर ना, पूण आमचे तेणी कांयच हें करूं ना आजून. आनी हेज्या मुखार आनी येयलें म्हणून ते आमकां कितें हेल्प करतली ना न्हू. आजून तेणें आमकां ना कितें जाता काय म्हणून तेणें एकूच दीस येवन आमकां हें केलें ना. येयल्यार बेश्टें पळयल्यार हें करून गेल्यार म्हणून तेणें एक आमकां कांय धीर दिवना आजून अशें म्हणून कितें करता पूण कितें अशें म्हणून कांयच सांगोंकूय ना कांय ना. हे जाणून येता की डबल ट्रॅकिंग हो मोठो इशू आसा. ह्या इशूक लागून तांची घरां वयतली तो तांकां भंय सतायता आनी जी इलेक्टेड MLA जी आदली एक्स MLA जी आशिल्ली ती तांकां खंय ना जाल्यार खंय मदत करना, तांकां धीर दिना. ती येता पूण कांयच तिका हेल्प असो तेंच्यांनी कांयच दिल्लो ना. हे तातूंतले तेंच्या उतरा वयल्यान जाणून येता. हे आसले आमी मोळ्यांत आशिल्ले. फुडें पळोवया आनी कितें चलता तें. हें आमकां सद्या डबल ट्रॅकिंग नाका. ते येता काम करता, चोरां मातशें येता, चोरा भाशेन काम करून वयता. नाजाल्यार आमी थंय वयर पावल म्हणटरी आमकां भियोन धांवता. नाजाल्यार हो आमचो प्रमोद सावंत CM म्हणटा तो आपणाक, तो येयला चोरा मातशें येयला आनी चोरा मातशेन गेला. ना बाबा हे गांवांत तेणें येयला म्हणटरी गांवच्या विचारूंक जाय, बाबा तुमकां कितें प्रॉब्लम जाता, कितें हें जाता. तसलें बीन कांय ना, डायरेक्ट येता चोरा मातशें येयला, चोरा मातशें गेला. नाजाल्यार तेणें आजून पासून कितें बंद करपाचें काय तेजेर कांय उलयना. हें आमकां सारकें प्रॉब्लम जातलें. आमगे आतां हें घर आहा ना, हें घर आहा, मागीर आमी खंय वचपाचें? डबल ट्रॅकिंग येयलें जाल्यार कोण आमकां सपोर्ट करता? कोण करना. सद्या आमकां हें नाका डबल ट्रॅकिंग. तेंचो सद्या मेजर प्रॉब्लम आसा आनी तो तेंचो इशू आसा तो म्हणजे घराचो. आनी घर हें बेजीक नेसेसिटी आसा आनी ही आमकां तांच्या मुखांतल्यान कळटा की तांकां हे घराचो व्हॅल्यू जो आसा तो आमकां समजोवपाक जाय आनी तांचेर कितें नाल्यार कितें तांकां हेल्प करपाक जाय. ही तांची रिक्वेस्ट आसा. जो फुडलो कॅन्डिडेट जो येतलो ती तांकां डबल ट्रॅकिंग नाका, ही तांचेर कितें तरी विचार जावपाक जाय. देव बरें करूं. प्रत्येक घराची एक होम मिनिस्टर आसता, ती एक लेडी आसता आनी खंय नाल्यार खंय कोवीड काळ जो आशिल्लो तो खूब भयंकूळ आसलो आनी तातूंत खुबशे प्रॉब्लम्स तांकां फेस जाला आसतले. आमकां एक महिला गावला, तेंचो विचार जाता. तिचें नांव कितें तें पयलीं पळोवया. जोनिता गेर. जोनिता मॅम, म्हाका एक सांगात, आतां कोवीड काळांत जे इलेक्टेड कॅन्डिडेट जी आशिल्ली अलिना साल्दना, ती तुमकां हेल्प करपाक या तुमकां मदत करपाक कोविडाच्या टायमार पावल्ली काय? ना, आमकां कोणूच येवना आमची खबर करपाक हिंगा. तुमकां बेजीक जे कितें गरज आसली तें सुद्दां तुमकां हांगा मेळोंक ना ताचे कडसून? ना आमकां कांय नाही होना. आनी तुमचो हांगा मेजर इशू कितें आसा, मेजर प्रॉब्लम कितें आसा जे तुमकां घरान फेस एवरीडे जाता? आमकां डबल ट्रॅकिंग म्हणटा तें आमकां नाकाच हिंगा. एकूच हे ट्रॅक आहा तो आमकां नाका करता हिंगा. आनी ते डबल येयले आमी कितें करतले? आमचें सगळ्यांक घर वयता हिंगा. आमकां पयलीं सदां न्हिदो मेवना, उठूं मेवना. आनी हे पळय येताय ते कॉन्ट्रॅक्टरू ते आमी न्हिताय ते टायमार आमची कितें परब आसता, आमची कितें फंक्शन आसता ते दीस येताय हिंगा चोरा भाशेन. आनी आमकां दिश्टी पडल्यार मागीर धांवताय आनी कितें कोताय. ह्या एरियेचो हो जो मोडो हो वाठार आसा तांकां फक्त आनी फक्त खंत सतायता ती आपल्या घराची. हांव रिक्वेस्ट करता जो कोण फुडलो कॅन्डिडेट जिखतलो तांच्यांनी हांचो जो इशू आसा तो तेंच्यांनी मनार घेवचो आनी ताचेर कितें तरी उपाय काडचो. देव बरें करूं. आमी वेलसांव दांडो ह्या वाड्यार आसा आनी आमकां एक रापणकार एकवटाचो प्रेसिडेंट आमकां हांगा मेळ्ळा. जाणून घेवया रापणकारां खातीर हांगा कशें आसा आनी कितें आसा, तेंचे इशूज कितें आसा हें जाणून घेवया. सर, तुमचें नांव? म्हजें नांव आग्नेल रॉड्रिगीस.
सर म्हाका सांगात हांगा रापणकाराचो इशू लायक रापणकारा खातीर हांगा कसो कितें प्रॉब्लम आसा आनी कितें इशूज आसा तुमकां मेळटा रांपोणकारांक गेले प्रश्न जायते आहाय प्रॉब्लेम जायते आहाय रांपोणकारांक जेन्ना आमी दोयरान काम करता न्हू दोयरान काम करपाक आमकां भरपूर अडचण आहा कित्याक आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी आमकां वेवस्थीत झाडां घालून नुस्तें मारपाक मेळना कित्याक जे हे झाड घालपा जाग्यार हे पर्सिंग आनी ट्रॉलिंग जाता आनी आतां फूल सुईंग हे आतां 5-6 वर्सां जालीं फूल सुईंग LED लायट फिशींग जाता म्हण आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक कांय नुस्तें मारपाक मेळना कित्याक दोयरान नुस्त्याकूच ना कित्याक थोडे नुस्त्याक आहा ते ट्रॉलिंगान काबार करता थोडे पार्सिंगान काबार करता आनी आतां LED लायट घाता आनी LED लायटीचेर सगळें बारीक मोठे नुस्तें सगळें ते LED को वयता आनी ते LED जाग्यार रांपोण मारताय ते पर्सिंग कोताय आनीक मोठे नुस्तें आहा ते दोताय आनी बारीक नुस्त्यांनी विबटाय तुमकां हांगा सपोर्ट ह्या कोणाचो हांगासर एक्टींग MLAचो तुमकां सपोर्ट मेळना आतां सद्या प्रेसिडेंट पळय आमची MLA आहलोली तेजो हजबंड गोव तो रांपोणकारांचो लिडर आहलो आनी तो आसतना जायते झगडून तेणें सगळे कायदे करून घेतले आनी कोर्टा ऑर्डरी प्रमाणे ते कायदे पास जाले 5 किलोमिटर भायर तेणी नुस्तें मारपा जाय मेकानीक आनीक ट्रॉलर आनीक पर्सिनिंगान आनी 5 किलोमिटरां भितर नुस्तें आमी ट्रेडिशनलान मारपा जालें पूण आज ते कायदे थिंगा आहाय कायदे पाडपाक कोण ना कोस्टल पुलीस आहा कोस्ट गार्ड आहा तेंचे कांय एक्शन घेयना आमी आतां BJP सरकाराक इतले आमी मागले मागीर लास्ट आमी आमची धर्ना लायलो मोर्चा काडलो फिशरी डिपार्टमेंटाक धर्ना लायलो आमकां थिंगा सेवबाईत लाठी चार्ज केली म्हणटर आमकां न्याय म्हणटा ना आनी सरकाराक मागणी मारगोंक गेले जाल्यार आमी लाठी मार खावची पडटा म्हणटा आमी आतां BJP सरकारान आमकां सारके फिशरमॅनान ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक गरीब लोकांक सामके काबार करून उडयले आनी हे जेन्ना तो आमकां गरीब लोकांक पळय मातांनी सालदाने सांबाळून पळय दवरतालो राखून दवरतालो आमकां हेल्प करतालो ते मेल उपरांत तेजे बायलेन आमचे कांयच खबर घेवना ना म्हणून आमकां केन्नाय आमचे त्रास जाताय ते त्रासान कसलोच भाग घेवना तुमचो स्टँड कितें आसा तो BJP अजून मेरेन टिकेट अजून मेरेन अनावन्स करूना सो तुमकां कितें दिसता की तेंचो कितें स्टँड आसा करताली मेरेन कोणाचो BJPचो अजून तें डिक्लेअर केलें ना कोर्टाली तें कित्याक डिक्लेअर केलें ना ती पाटील जाणा आमकां कांय खबर ना गोडते कोण आसतना हिंगा कॅन्डिडेट घालनासतना गोडते इंडिपेंडंटाक सपोर्ट करीत लोकां पासत काम करपी गोंयचे पासत काम करपी गोंयचे पासत आवरपी गोंय सांबाळून राखून दवरपाक आवरपी तेजे विजन आहा म्हणजे अशें मतांनी भाशेन ही लेगसी मतांनी ती फुडें व्हरपाची देखून म्हाका 110% आहा अशें दुबाव ना म्हणजे 110% म्हाका गॅरंटी आहा काँग्रेस आमदार म्हूण जिखतलो आनी वॉलन्स म्हूण ताका वोट पडटलो सुंदर असे विचार तांच्यांनी आपले मांडले आपले कितें प्रॉब्लम्स आसा तेंचे इशू कितें आसा ते तेंच्यांनी सांगलेले आसा पळोवया 14 तारखेक येता ते 14 तारखेक लोक कोणाक वोट मारता आनी कोण येता ते हे मतदार हेच राजा आसा तेच सांगतले देव बरें करूं देव बरें करूं आतां सध्या आमी फर्स्ट आरोवाल ह्या एरियेन आसा जे पुलाक तेकोन आसा जो नवो रोड जाला थंय आमी आसा जाणून घेवया एक आमकां मानेस लाभला ताचें नांव विचारून घेवया सर तुमचें नांव जोकीम सिल्वेरा जोकीम बाब सध्या तुमच्या सायडीनूच ब्रिज आयला आनी ब्रिजाक लागून तुमकां कितें प्रॉब्लम जाला या कितें तुमकां इश्यूज आसा हे तुमी सांगूं शकता आतां 2 वर्सां जालीं आमकां इतले त्रास जातात सारके इतली डस्ट ते पयले ताका सेफ्टी ना आतां लोक कितलो मेला तो आनी हिशोब ना दिसान दीस 2-3 एक्सिडंट जातात दिसाक आनी तेचोय सारको हिशोबूच ना कोण मरतात ते इतलो डस्ट आनी सेफ्टी म्हणटात ती मास पडना सेफ्टी स्टँडर्ड ह्या ब्रिजाचेर जो पळय कॉन्ट्रॅक्टर आहा वो गव्हर्मेंट ताका विचारूंकूय तयार ना आनी पंचायती ताका पळोवंक तयार ना ताका कोण पळयनाय इवन द PWD इज निग्लेक्टींग ऑल दीस थिंग्स बिकॉज मेन इज द सेफ्टी मुखार वयताना सगळ्यान मेन क्वेश्चन वारे कितें मारता इलेक्शनाचें वातावरण कितें आसा कोणा भितर कॉम्पिटिशन आहा हे हांगसरच्या मात जाणून घेवया आतां इलेक्शनाचे वारे म्हणल्यार सी लास्ट टायम आय वील टेल यू अ लिटल हिस्ट्री ऑफ दीस इलेक्शन दे वर 2 candidates one is Congress and the other was BJP
सो BJP हॅज प्लांटेड ऑल द मोल्स मिन्स जे पळय वोटां फोडपाचे मनीस तांकां प्लांट केल्या पयशे दिवन 4-5 पूण तांकां प्लांट केल्या. सो आमकां नॅचरली एक न्यूज मेळलो बाबा अमके जे पळय प्लांट केल्या दे आर फायनान्स बाय BJP म्हणून. एंड सेम थिंग इज गोईंग नाव. देर आर ओनली 2 candidates, but still one candidate is not selected. There is one candidate of Congress. Other Alina, she is sitting for election. She has not done anything. She has not done. And if she has done anything that side, I don't know. But here she has not done anything. She has not for the last 4-5 years. She not even visited us and asked us, Baba, what is your need? What is your problem? We are having definitely 100% sure water problem we are facing. Water problem and this traffic, road traffic. And the dust is so much, it is traveling nearly, my house is nearly half kilometer away. You can see the dust everywhere. It is total neglect. Nobody is asking them. Yeah. लास्ट क्वेश्चन सर, तुमचे नेक्स्ट एक्सपेक्टेशन घ्या, जो नेक्स्ट कॅन्डिडेट कोणी जिखून येतलो ताचे कडच्यान एक्सपेक्टेशन घ्या की तुमकां कितें जाय, कितें ह्या फुडल्या 5 वर्सां तेणें करपाकूच जाय इन प्रायोरिटी. नेक्स्ट आमचे एक्सपेक्टेशन म्हणते इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर आणि जॉब्स म्हणते दे कांट गिव, बट एटलिस्ट थोडे तो जॉब्स दिले जाल्यार वी आर हॅप्पी. सांगपाचें म्हटल्यार तेंच्यांनी इजिली म्हटलें, पूण एक्चुली तेंच्यांनी म्हटल्यार जी बेजीक एनिमिटी जी जाय एका मनशाक जाय पडटा, जशी इलेक्ट्रिसिटी या उदक, हे तांकां पावना. त्याच प्रमाणे एम्प्लॉयमेंट इज अ मेजर इशू. जो हांगा अनएम्प्लॉयमेंट जे यूथ आसा तांकां कामां ना. सो खंय ना जाल्यार खंय तांकां कामां मेळपाक जाय, हे तेंचें एक्सपेक्टेशन आसा. आनी जो फुडलो कॅन्डिडेट तेंच्या खातीर एक तेंच्यांनी मेसेज दिता की जाता तितले बेगीन एक स्कील डेवलपमेंट कोर्सीस हांगा घालचे, सो दॅट दे कॅन बी रेडी फॉर एनी जॉब ऑर एनी ऑपॉर्च्युनिटीज. सो ताका लागून तांची एक म्हणणें आसा. हांव मागता की फुडलो कोणी कॅन्डिडेट जातलो तांच्यांनी हे तेंचे जाणून घेवचें आनी ताचेर वर्क करचें. देव बरें करूं. आता आमी सद्या जुवारी नगरात आयला आनी सुमार 50% ऑफ कोर्तालीम वोट्स जे आसा ते हांगा आसा आनी सुमार 50% जी हांगा पॉप्युलेशन जे आसा ह्या एंटायर कोर्तालीमाचे ते हांगा डिसायड जाता. जो कोण हांगा लीड घेता तोच हांगा जैतिवंत जाता, अशें हो हिस्ट्री आसा. आनी हे वोट्स खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी खूब गरजेचे आसा. सो आमी हांगा आयला तांकां विचारपाक की तांचे प्रॉब्लम कितें, तांचे इश्यूज कितें. आमच्या वांगडा एक मानेस आसा. आपका नाम क्या है? मेरा नाम रिहाना. रियाना मैम, क्वेश्चन इतना ही है कि यहाँ पे कुछ डेवलपमेंट हुआ है, आपको नज़र आ रहा है? नहीं हुआ, क्योंकि कैंडिडेट मतलब जो है बीजेपी की कैंडिडेट है अलीना साल्दाना, जो 10 साल से है, मतलब यहाँ पे कुछ आपको कैसा लग रहा है आपको? वो इलेक्शन में जब आती जीत के तो हाथ करके सब कल से काम शुरू करते, फिर हो गया, फिर 5 साल के बाद में फिर जब भी इलेक्शन आता जब भी हाथ करते, यही काम है उनका. अभी तक हमारा इधर डेवलपमेंट में इधर कुछ सब जगह टाइल्स पड़ा, इधर कुछ टाइल्स नहीं, और गटर का प्रॉब्लम है, बारिश में इतना पानी आता, सब है. हमने बहुत प्रॉब्लम है, वो बोल भी नहीं सकते उतना प्रॉब्लम है. और एक बात, अभी फिलहाल कोविड का सीज़न मतलब सेशन चालू है और यहाँ पे कोविड के टाइम पे यहाँ पे कोई भी आपके लिए मदद के लिए नहीं आई? कोई नहीं मदद करे. हातूंतल्यान जाणवता की हांकां खुबशे मेजर प्रॉब्लम आसा. पावसाच्या टायमार सुद्दां तांकां उदक भरतात, त्याच प्रमाणे खुबश्यो उदकाचो प्रॉब्लम आसा, त्याच प्रमाणे इलेक्ट्रिसिटीचो प्रॉब्लम आसा. तांकां हांगा निग्लेक्टेड अशें दिसून येता. जाणून घेवया, कारण खंय ना जाल्यार खंय तांचो जे प्रॉब्लम्स आसा ते खूब डीप आसा. आनी तांचे कडेन वार्तालाप करूया. आमी दुसऱ्या मनशा कडेन वचुया. दुसरो क्वेश्चन म्हणजे सद्या कॅन्डिडेट तेच आसा, पूण खंय ना जाल्यार खंय पार्टियो चेंज जाता, टिकेटी चेंज जाता, मनीस हांगसरच्यान थंय वता. त्याच्या बद्दल तुमचे विचार जाणून घेवपाक जाय आशिल्ले. आता पळय, आता सुद्दां कोण कामी करता पळय तांकां हांव सपोर्ट करता. तर जुवारीचे जन कोण या आता सुद्दां खूब प्रॉब्लम आसा हांगा जुवारी लोकांचे. 10 वर्सां BJP येयला हांगा, कांय करूंक ना. जुवारी जो लोकांक तेजे खूब प्रॉब्लम आसा हांगा. निवडून येता आनी कितें काम करना हांगा. खूब त्रास जाता हांगा. प्रॉब्लम आसा ते पावस जाता तेन्ना खूब पाणी येता हांगा. खूब प्रॉब्लम खूब आसा. निवडून येता कितें काम करना आमचें हांगा, इतले प्रॉब्लम. आनी तो निवडून येता पळय सांगता आमी खूब काम करता, तो करता, हे करता, कांय करना हांगा. मेन रिजन कित्याक ते हांगा येनासलेलें कारण कितें? हे कितें हे स्लम आसा म्हणटा, तुमी वोट घालात फक्त. मागीर तो सांगता आमकां तो स्लम आमी कितें काम करना म्हणटा. इलिगल कामां, इलिगल जो रावता पळय ताका कितें आमी काम करना म्हणटा ते. हातूंतल्यान हें कळटा की स्लम हे चिंतून हांगसरचे जे कॅन्डिडेट आसा ते हांगा येना. हांव तांचे कडेन मागता की हो एक वाठार आसा तो वोट बँक कसो चिंतचो न्ही,
खंय नाल्यार खंय तांची मदत तेंची प्रॉब्लम आसा ते सुटावे जावपाक जाय हे तेंच्या मुखातलें कारण खंय नाल्यार खंय ते रावता हांगसर पूण तेंचो जो काम जे करता ते गोंया खातीर करता खर बरें काम करता सो खंय ना खंय तांकां मदत ही लागपाक जाय मेजर क्वेश्चन वारें कितें मारता हांगसर आतां इलेक्शनाचो वारें चल्ला सारकें खूब कोणा भितर फायट आसा कशें दिसता तुमकां हांगा तो BJP आतां काम करना तेजे कितें ते येवपाना आतां असले ते काँग्रेस तर 90% काँग्रेस सपोर्टर्स आसा ते आतां काँग्रेस येवपाक चान्स आसा आतां देव बरें करूं आतां आमी हांगसर जुवारी नगर आशिल्ले आतां दुसरे कडेन दुसऱ्या वाड्यार या पळय जुवारी नगर 16,000 वोटींग आसा खंय नाल्यार खंय कितें तेंचे विचार आसा ते आमी जाणून घेवया नमस्कार हांव आतां जुवारी नगरांत आयला यंग वोटर आमचो जो फ्युचर आसा तो डिसायड करता आनी होच फ्युचर जो आमी तांचे कडेन उलोवपाचे आमी प्रयत्न करता आमकां एक फर्स्ट टायम वोटर घालो जो 18 वर्साचो आसा तो ताचे विचार आमी जाणून घेवया सगळ्यात पयलीं ताचें नांव विचारया आपका नाम क्या है मुन्ना मुन्नाक हांव हें विचारूंक सोदता की तेजे एक्सपेक्टेशन कितें आसा जो कोण कॅन्डिडेट जातलो तेजे कडच्यान तेजें एक्सपेक्टेशन कितें आसा गटर क्लीन करने का गटर स्वच्छ करने का सब कवर करके लेने का पूरा अच्छा बनाने का पूरा ब्रिज क्लीन सब क्लीन दिखने का घर में पानी घुसता है इधर वो सब कवर करके कंक्रीट डालने का इधर पूरा अच्छा बना के देने का हम लोग लास्ट टाइम जो MLA था यहाँ की MLA थी उसने ये सब कुछ नहीं किया यहाँ पे कुछ नहीं किया तो आप उनको सपोर्ट नहीं करोगे इस यहाँ पे बात नहीं करेगा करेगा कौन बात करेगा आके वो लोग को सपोर्ट करके जिता के करके लेगा अभी जो काम कराएगा वो लोग करके देगा सेकेंड क्वेश्चन अगर आपको मैंने इस साल आपको इलेक्शन में खड़ा करके आपको जिता दिया तो आप इस एरिया के लिए आप क्या करोगे या गोवा के लिए क्या करोगे गोवा के लिए क्या करने का ये पहला गटर क्लीन करेगा पूरा हमारा बिरला के लिए पूरा अच्छा बना के सबको ये करके देगा सब ये करेगा लोगों को सपोर्ट करेगा इतना सब लोगों के साथ जाते रहेगा जो लोग बोलेगा वो करेगा लास्ट क्वेश्चन बरो इंटरेस्टिंग उलयता तो कारण खंय नाल्यार खंय तेजी यंग मायंड आसा पूण यंग मायंड सुद्दां खूब विचारवंत आसा ताका क्लिनलीनस हो प्रकार बिरलान येयल्लो जाय खंय नाल्यार खंय जे कितें तांकां डेव्हलपमेंट दिसना ते तेजेर तो काम करूंक सोदता आनी लोकां वांगडा रावपाक सोदता त्याच प्रमाणे लास्ट प्रश्न तेजे फ्रेंड सर्कल आसतले ना जाल्यार तेजे फॅमिलीन आसतले ताका कितें वारें मारता तें विचारून घेवया कितें वातावरण आसा कोण हांगा आघाडीर आसा कोण फाटीं आसा तें जाणून घेवया यहाँ पे किसका हवा मार रहे लाइक इलेक्शन में कौन किसके साथ कंपटीशन है किसके और किसकी कंपटीशन होगा सबका कंपटीशन चल रहा है कांग्रेस TMC सब बीजेपी सब लोग आ रहा है सब लोग का चल रहा है आपको किसका विजन अच्छा लग रहा है अभी विजन जो कोई भी आपके लिए काम करने वाला आपको कौन लगता है कौन बोले कांग्रेस बोल के गया वही लग रहा है थोड़ा चढान चड देव बरें करूं यंग भुरग्याचे मायंड सध्या काँग्रेसी वटेन आसा अशें हांगसर वारें मारता पळयत रावात हेराल्ड TV तुमच्या खातीर देव बरें करूं सबंद कुट्टाळे भोंवन आमकां एक गजाल लक्षात येयली की जशे कॉयनाक कशे दोन सायडी आसता तेच प्रमाणे कुट्टाळेची दोन बाजू पळोवपाक मेळ्ळी एक म्हणजे एक सुंदर सोबीत वातावरण त्याच प्रमाणे दुसरे सायडीन स्लम एरिया ज्या जाग्यार खुबशे पोल्युशन आमकां दिश्टी पडटा हांव लोकांची इतलेंच मागणें आसा की ते फुडलो जोय बीन तो कॅन्डिडेट येतलो तांच्यांनी आपल्याचें लक्ष घालचें खंय नाल्यार खंय डेव्हलपमेंट कमी जाला अशें तांचें आमकां जाणवता त्याच प्रमाणे येता ते 14 तारखेर हांव सगळ्यां कडेन मागता की इलेक्शनाक वयचें मतां मारची आनी एक बरी सरकार घडयची तुमचें योगदान खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी वॉयसीस तुमचो जो आसा वॉयसीस ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी जो कार्यक्रम करता तुमीच ते वॉयसीस आसा आनी हांव मागता की सगळ्यांनी 14 तारखेक येवचें आनी मत दिवचें आनी पळयत रावचें हेराल्ड TV